शिवोले मतदारसंघात घोवळी वखदांचं वावर आशिल्ल्यो सनबर्न सारख्यो पार्ट्यो जावंक दिवचो ना. तशेंच मतदारसंघा सयत गोंयभरांतल्या गॅस वितरकांची आनी पेट्रोल पंपवाल्यांची तपासणी करून जे दोशी आसात तांचेर कारवाय करतलो म्हणपाची शिटकावणी जलस्रोत मंत्री विनोद पालयेकार हांणी दिली. वेर्ला काणकां पंचायतीन आयताराक घडोवन हाडिल्ल्या आयतार संवाद कार्यावळी उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. शिवोले मतदारसंघ आदर्श मतदारसंघ करपाचो आपणालो निर्धार आसा आनी ते संबंदान आपूण वावुरतां. सद्याक मतदारसंघातल्या अनिश्ट प्रकारांचेर कांय प्रमाणांत नियंत्रण आयलां. तें सदां काळ उरचें हे खातीर ह्या मतदारसंघात खासा घोवळी वखदांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर खाशेलें पुलीस पथक नेमतलो म्हणपाचें मंत्री पालयेकार हांणी ह्या वेळार सांगलें. एक बरी कमिटी करून PSI एक SIT करून स्पेशली हांव म्हज्या मतदारसंघा पुरतें उलयतां. पूण म्हाजी इच्छा आहे की आख्ख्या गोंयान हें बंद जावचें जेणे करून आमचो युवक हो बरो जावचो अशी इच्छा आहा. हांव SIT फॉर्म करतो आनी ह्या 5 वर्सां भितर हांव कशेंय करून हें ड्रग्स जे आसा म्हाज्या मतदारसंघान ते हद्दपार करतलो. राज्यांतले कांय गॅस वितरक लोकांक नाडटात, ते खातीर खाशेलो पंगड घडयतले आनी तो पंगड गोंयभरांतल्या गॅस वितरक आनी पेट्रोल पंपांचेर तपासणी करून गरज पडल्यार कारवाय करतलो म्हणपाचें तांणी मुखार सांगलें. सेपरेट टीम करता आनी ती फक्त हे जे ज्या जाग्यार अशे गैरव्यवहार चल्ल्या तेंच पळोवपाक हांव तांकां लायतलो. आनी हांवें पयर ते ताबो घेतला आनी तांकां सांगलां की ह्या 15 दिसां भितर सगळ्या पेट्रोल पंपाचेर म्हाका पेट्रोल पंपाचेर खूब कागाळ्यो आयकूंक येयल्या. परत ह्या वेट्स एंड मेजर्साच्यो खूब हे जे गॅस आसा आनी कितें आसा आनी कितें आसा हेच्योय कागाळ्यो आयकूंक येयल्या. पूण हांव पळयतलो की ह्या 15 दिसां भितर जवळ जवळ आख्ख्या गोंया भितर रेडी मारल्यो वयतल्यो आनी जे जे ह्या धंद्यान उरलेले आसा तांकां कारवाई करची म्हणटरी एक वेळ तांकां खंयच सुद्दां जातली. मजगतीं वेर्ला काणकां पंचायतीचे सरपंच मिल्टन मार्कीज हांणी पंचायत वाठारांतल्या रस्त्यांचो प्रस्न रोखडोच सुटावो जातलो म्हणपाचें सांगलें. गोवा फॉरवर्डान सुरू केल्ल्या ह्या आयतार संवाद कार्यावळीचो लोकांनी लाव घेवचो असोय उलो मार्कीज हांणी मारलो. लोकांचे जे प्रश्न आसा जे डिव्हलपमेंटा बद्दल उदरगती बद्दल लायटी बद्दल उदका बद्दल जे प्रॉब्लम आसा की फेस टू फेस इंजिनियरांक घेवन आमचो मंत्री तुमच्या मुखार हे कार्यक्रम दवरता. सो हेजो लाभ फायदो तुमी घेवचो. पंचायतीचे कितें प्रश्न आनी ग्रामसभा आसता ती तुमी ते सोडोव येता, ती तुमकां एक प्लॅटफॉर्म आहा. ह्या वेळार जायत्या लोकांनी पंचायत जावं मतदारसंघा विशीं आपणाल्यो सुचोवण्यो मंत्री पालयेकार हांच्या मुखार मांडल्यो. तशेंच मंत्री म्हूण बरो वावर केल्ले खातीर तांचें अभिनंदन केलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें.